गावसावाडा म्हापसा हंगासर पावसान फुगून गुलाबी गोर्टेकर हांच्या घराची भिंत कोसळी. त्याच वांगडा एका रुमाचे छप्परूय कोसळे. सुदैवान गुलाबी ही घराच्या भायल्या सायडीन बशिल्ली, जाका लागून जिवाची हानी झाली ना. घटनेच्या वेळार गुलाबी हांचो चलो घरा भायर आशिल्लो. ताका शेजाऱ्यान फोन करून आपोवन घेतलो. तशेंच अग्निशामक दलाकूय ह्या घटने बद्दल कळीत केले. सध्याक हे घर पुराय कोसळूं येता म्हणून गोल्टेकर कुटुंबान सरकारा कडल्यान कितेंय मदत जावची अशी मागणी केल्या. आई हायट केलेली तिच्या पण बीन मिळाली पावसाळ्याची. कितल्या? 3 सवा 3 गेली. तुका गेला कॉल? म्हाका 3 3 15 मिनटांनी म्हाका कॉल येयलो नेबराचो. तेन्ना म्हणलें तेणी सांगले म्हाका हांगा गेला. ती एकलीत रावताली घरा? ती एकटाली सुद्दां. ओके. तिका कितें इंजरी बीन जाली? इंजरी म्हणजे भिंत पडपाक कारण कितें? ते म्हाका आनी वर्सून हें केलेलें तें फोडलेलें तें पाटणांतली. आनी ते काबे घातलेले तेजेर पावसाळी म्हणजे भिंत भिजलेली पावसा. सो थंय कॉल आयले आमी कंट्रोल रूमाक 15-23 की घर कॉलॅप्स जाला आनी तितून पर्सन आसा म्हणून. सो इमिडिएटली आमच्या QRV गाडयेंतले QR681 हातूंतल्यान आमी आनी म्हाजे आनी स्टाफ थंय पॉयंटार गेले. दिसतले थंय पॉयंटार पावले. थंय पळयता जाल्यार तेणी आपली आवय लोकेटेड दुसऱ्या घरांत गेल्ली आनी तो चलो नाशिल्लो. तो त्या घरान आशिल्लो आनी घर इतलें जुने घर म्हणजे खूब म्हाका आमी तेन्ना पळयल्यार आसले अशें घर तें खूब वर्सां जातलें. 2-300 वर्सां जाल्लीं आसतलीं तीं आनी बरें एंटीक घर तें. सो तेंच्यानी ते वयर ते प्लास्टीक घालून घातलेलें तेंच्यानी कितें तरी कवर केलें. सो ते हॅवी रेनान ते म्हाका दिसता ते पत्री बी केली आनी ती कोणत फुगली आनी हेचे 2 रूम कॉलॅप जाल्यात. हायट जाता न्हू तेचे 12 मिटराचे हायट आसा तेजी ग्रावंड लेवल ते हायट वर. सो ती भिंत आसल्या कारणान दुसऱ्या घराक तेजे इफेक्ट आसा. तेज्या शेजाऱ्याक दुसरी आसा आनी भितून ती पाळण आमी जी म्हणटा आमचे भाशेन ती पाळणी तेका ती व्हडली ना. स्पेस ती पडली जाल्यार तिचे घर सेफ जातले. पाळण जवळ जवळ ती 1.5 फुटाची सुद्दां पाळण आसा. सो ते घर मातशें देंवपाचो विचार आसलो तेजो. करतले 2 दिसान आमचे जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां. आमचे हे स्वता आमचे प्रिंसिपलचे वटेन सुपरवायजर आशिल्लो. तशेंच आमचे SPTO आमचे कलेक्टरा कडल्यान तलाटी आयलो. सो तेजो प्रोसेस चालू आसा. हेतून जी बायल तुमी म्हटली की ट्रॅप जाली, तिका कितें इंजरी बी जाली? ना, पूण ती सारकी इंजरी जावपाची दिसली. पूण चेडो जो आसल्या कारण तिचो जीव सालवार जालो. पूण चेडो आयकनाशिल्लो. पूण चेड्याक आमी भितरले एवोकेट केलो तेका भितरलो. सेफ धरून तुमी खंय तरी मातशी रावात म्हणून तेका शेल्टरय ना न्ही तेंकां. तसोय विचार करचो पडटा. सो त्या तो आपल्या चेडवा कडेन रावपाक गेला. सो ती एकलीच आसलेली घरान जेन्ना? हय, ती एकटीच आशिल्ली. सो म्हाका तरी फोन करून म्हाका चल्याक आपयत आसतलो ती. सो आमी ते पॉयंट वेळार चलत थंय दोन दिसलो आनी तेजी शेजान दिसली जिचे घर मातशें रिस्कान आसा अशी. आयज एक अशी दुखद गोश्ट सद्या जाल्ली आसा की म्हापसा गांवसावडो हांगासर एक गोलतेकर फॅमिलीचें जें घर आसा हें ओल्ड घर आसल्या कारणान त्याच प्रमाणे मातेचें घर आसल्या कारणान अकस्मात इतलो भरमसाट पावस पडलो आनी त्या पावसान तिचें घर जें आसा हें कोसळून पडलेलें आमकां दिसणाक येयलेलें आसा. इतली वायट परिस्थिती सद्या ह्या गोलतेकर फॅमिलीची जाल्ली आसा की सद्या ह्या घरान मांय आनी पूत दोगांच रावताले आनी जी आवय आसा पळय गुलाबी गोलतेकर ही 65 वर्सांची बायल व सीख आसल्या कारणान तिका बरोसो त्रासूय जाता आनी अकस्मात पावस पडल्या कारण तिचें जें घर आसा हें कोसळून पडलें आनी ती भितर शिरकोन उरलेली आसा. जेन्ना ही गोश्ट चेड्याक कळली तेन्ना चेडो रोकडोच मदतीक धांव घेतले आसा. शेजाऱ्यांक तेणें उलो घातलो व शेजारी धांवन येयले व त्याच प्रमाणे म्हापसा फायरीकूय कॉल केलो. म्हापसा फायर टिमूय रोकडीच घटनास्थळी पावली. पूण सांगपाचो मेन उद्देश म्हणजे की इतली वायट परिस्थिती सद्या जाल्ली आसा की एक ओल्ड घर आसल्या कारणान अकस्मात पावस कोसळून पडलें. तेंकां कांयच कळना कितें जालें पळय तें. तेंकां खंय तरी एक मदतीचो आदार जाय अशें खंय तरी दिसण्याक येयलेलें आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया नेमकें जेन्ना तिचें घर कोसळून पडलें तेन्ना ती परिस्थिती कशी आसली. पूण जेन्ना आमी थंय पावलो तेन्ना आमी पळयलां की इतली वायट परिस्थिती थंय जाल्ली आसा की तिका एक खंय तरी मदतीचो आदार जाय. आमी म्हापसा फायरी कडल्यान जाणून घेवया पळय त्याच प्रमाणे आमी लोकलां कडल्यान जे नेबर्स जे आसा तांच्याय कडल्यान जाणून घेवया व तिचो जो चेडो आसा तिच्या कडल्यान जाणून घेवया की नेमकें जालें तें कितें जालें आनी तुमी आतां कशा हेतून परिस्थितीन सद्या वयतात पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इनगोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.